आज बसता पयर फाटीं 10 दीस पयलीं जो एक इन्सिडंट शेळप्या जाल्लो तातूंत आतां एक 2-3 जाण जे आमचे इनोसंट लायनमॅन म्हणून आहा तांकां सस्पेंड केल्ले आहा जे ते सायडीक सुद्दां आसूंक ना. तातलो एक हो आहा. आनीक आयज हांव हेय कोणाक आयिल्लो विचारपाक विमलेशाक की बाबा तुमचें कितें चल्लां काय म्हणून. विदावट रिपोर्ट एनीथींग कांय तुमकां खबर नासतना तो खंय तरी मिटर चेंज करपाक गेल्लो आनी तो ते सायडीरूच नासलो जेन्ना इन्सिडंट ऑकर जाला तेन्ना. आनी अशा मनशाक इनोसंट मनशाक सस्पेंड करप, तांचें मानसीक संतुलन बिगडप, तांकां खंय तरी इमोशनली मेंटली त्रास जावप, फॅमिलीक त्रास जावप, ताज्या घरच्यांक आवय बापायक त्रास जावप. आयज ह्या लायनमॅनाक घडलां, फाल्यां बाकीच्याय लायनमॅनाक हें घडपाक शकता. हें जावपाक जायना. हे लायनमॅन म्हणटा ते रातचे कामां करता. आमी कावन्सिलर आसतना आमच्यो रातच्यो 2-3 लायट गेल्यार आमी तांकां फोन करता. आनी हे लोक जेन्ना त्रासान पडटा तेन्ना एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ही आमची जबाबदारी आहा तांचे वांगडा रावपाक. आनी जो पर्यंत तांचें रिवोकेशन जायना आमी हिंगांतल्यान वचचे ना. हांवें हेयकूय सांगलां तो खंय तरी भायल्यान असो वॉशरुमान म्हणून गेल्लो आजून तरी येयलो ना. पूण ताका हांव सांगूंक सोदतां हांव जो आहा सांवड्डेचो तो हिंगा येवपाचो आहा. आमी हिंगाच बसून रावतले आनी आमी हिंगांतले उठचे ना. म्हाका क्लियर इंडिकेशन आनी मुखार आनीक तरी अर्दे वरां भितर तो बी म्हणटा तें येना न्ही जाल्यार हें आख्खें लॉक मारपाची कापासत आमी दवरता. हांव अशें टणटण मारी करपाक बसलो हिंगा. तुमकां सस्पेन्शन ऑर्डर काडला. सो तुमी जेन्ना इन्सिडंट जाला तेन्ना तुमी आसलेले थंय स्पॉटार हांव नाशिल्लो. हांव तें डॅमार ते सेक्युरिटी ऑफिस ब्लॉक तो मिटर रिप्लेस करपाक गेल्लो. सो म्हाज्या वांगडा जी आशिल्लो थ्रू आउट मागे वर्कींग आवर्स ताका खबर आहा हांव थंय नाशिल्लो म्हणून. पूण आतां तेणें रिपोर्ट दिला. सो रिपोर्ट तुका दिसता की खंय तरी फॉल्स आसता येईल रिपोर्ट दिला तो. हें आतां रिपोर्ट कोणें दिला कितें दिलें तें म्हाका खबर ना. पूण कशें हांव त्या हितून नाशिल्लो. तुमी जाय जाल्यार सगळें पुलीस स्टेटमेंटान वेरीफाय करपाक शकता. सगळे खंयच आमगे स्टाफा वांगडा सगळ्यांच्या वांगडा हांव त्या स्पॉटार आशिल्लो काय ना न्हू. म्हाका वेगळें काम असायन केल्लें हांव तें काम करता. त्या स्पॉटार नाशिल्लो त्या टायमार. सो तुमचें काम कितें हरशीं ड्युटी कितें आसता. मागे अशी नॉर्मली डिस्कनेक्शन, मिटर रिप्लेसमेंट, मिटर चॅक, सो हें सगळें मागे काम आसता. Like, subscribe, and get notified.